Decision on rent-a-car has to be reviewed. Chief Minister Lakshmikant Parsekar spoke to media after hearing opposition from North Goa Tourist Taxi Owners Association. They have demanded that rent-a-car should not be allowed to operate in the state. Kalangut MLA Michael Lobo is backing them. इलिगल रेंट कार जे भाड्याक दिता त्याचं आम्ही सांगला की जर कितें फायल मूव जाल्या कितें जाल्या ती फाटी दवरात म्हणून आणि ती कॅन्सील करात हेच्या फुडें ते गाडयो रस्त्यार चलच्यो ना कित्याक तेतून आमचो गोंयकारांचो जे 10,000 टॅक्सीवाले आहात आपले पोट भरतात तो धंदो काबार जातलो. आमी मागता की जो ट्युरिजम गोंया येता तो कमी जाल्लो आहा आनी ट्युरिस्ट टॅक्सी आहा ते सुबेज जाल्ले आहा. आमकां पयलेच काय पावना जोडटा ते तेतून हे आनी बर्डन आमचेर हाडनाका. आमचेर अशी पाळी हाडनाका की आमी आत्महत्या करपाक प्रवृत्त जावपाक. I am sympathetic towards this subject. I did not go into details of it earlier. पण म्हाका दिसता जो निर्णय घेतलेलो आसा शासनान तेचो रिव्ह्यू जावंक जाय हें म्हाका दिसता आनी रिव्ह्यू करतले. जे खातें दुसरो सांबाळटा ताचे कडल्यान आयिल्लो प्रपोजल आय डू नॉट डिक्लायन एज फार एज पॉसिबल. आनी त्यामुळे हांवें तेचेर सायन मारल्या ही गजाल खरी आसा. पूण एखाद्री सायन मारल्या आनी आज म्हाका तेची सिरियस लक्षांत आयली जाल्यार आय वील कॉल हिम आनी बाबा हें अशें जावचें ना हें हांव सांगतलो न्ही. म्हणजे एखाद्री एप्रूव केल्ली गजाल परत विड्रॉ करूंक मेळना अशें आसा तर. He has signed on the file, but he will review his decision on that because since the file came from the Department of Transport and from the Minister of Transport to him, he as a Chief Minister signed on it. But now he has recalled the file. Today evening he is getting the file over here. By 7:30 he said director will come. He will look into that the entire case, speak to the minister and review करता सांगला ती सेम डिसिजन. संबंध हातूंत इल्लिगल आनी हे जर चलता ते पळयत जाल्यार काही प्रमाणात जर जितल्यो जाय ताचो म्हणजे एक्चुअल कितल्यो जाय हो सगळो आंकडो काडून ताचेर सुतोवाच केल्लो बरो. टोटल जे ट्युरिस्ट येता किंवा एका वर्साक कितल्यो ट्युरिस्ट ह्यो गाडयो वापरता हो सगळो जो सारासार विचार केल्या नंतरच हाचेर डिसिजन घेवचें पडटलें आनी तें डिसिजन मुख्यमंत्री घेतलो.